Welcome back to Ingwa News. A cow that fell into a lake near the chapel on the road from Kaswa to Pinna in Thivium was safely rescued by the fire personnel on Sunday evening. The incident occurred around 6:38 p.m., following which a team from Mapsa fire station rushed to the spot. The operation was led by firefighter Prashant Shetgaonkar, who ensured the animal was pulled out without injury. एका लोकलाच्या मदतीन आता ते गायचे वासरू काडपाचो त्यांचो प्रयत्न चालू आसा. जे तळे आसा पळय ते मेंटेनन्स ना त्या तळ्याक आनी सगळे कचरो सगळो भरला, चिखल सगळो त्या तळ्यान आसा आनी इतलेच न्हू तर कोवच्यो जास्त प्रमाणात त्या हेतून तळ्यान आसात आनी गायचे वासरू जे आसा हे त्या तळ्यान सद्याक पडलेले आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हापसा फायर टीम हांगासर पावल्या ते वासरू काडपा खातीर. व लोकली आमकां तशें नायक येता आमकां 7:30 कॉल येयल्ली की तळ्यान गाय पडले म्हणून कांसा थिवी हांगा. आमी रोखडे हांगा येयले पळय जाल्यार भितर नासले. आमी भितर सारकें काडपाक डेंजर आसलें मातशें उदीक घातलें भितर आनी सायडीन झाकड कशी घातली आनी भितर कवचे बाटले बी घातले. ओके. कितें कोण कितल्यांक कॉल येयलो कितें आमकां 7:30 कॉल येयल्लो लोकलान गेल्लो. हय लोकांनी. ओके. मागीर आमी येयले आनी काडले. लोकलांनी मदत केली आनी ते बाणाला देवलो भितर बरें हेल्प आमचे हांव लिडींग फायर फायटर प्रशांत शिरगांवकर, ड्रायव्हर ऑपरेटर नितीन तोडणकर, फायर फायटर परेश मांद्रेकर, प्रवीण गांवकर आनी विष्णू नायक सगळ्यांनी बरें काम केलें काडलें भायर. तुमी ह्याच गांवचे. तुमचें नांव कितें? आमी पळयलें की गाय जी आतां तळ्यान पडली तुमी बरे तरेन काम केलें आनी तुमी मदत केली काडपाक. कितें केन्ना कशी कितें पडली? हांव रावलो वचूंक पांच वाजता तेन्ना कळ्ळें फुडें म्हाजो एक फ्रेंड आहा शाहू म्हणून ताका पयलीं कॉल घेतलो पण मला तुका नंबर हाडटा ताका कॉल कर तेन्ना मी हांकां कॉन्टेक्ट केला. अच्छा. कितें तळ्यो ती? हय तळी ती. येस. असो कितलो वेळ लागलो काडपा खातीर? कित्याक आमी पळयलें की सारकी झाडां आसली आनी खूब त्रास जातालो काडपाक तुमकां. 1.5 वर समज लागले काडपाक. 1.5 वर लागले. चिकल बाटले आसले भितर. बाटले आसले. येस. सर अखेर एक तुमचो जो फायर पर्सनल आशिल्लो तेका भितर त्या दलदलात देवचे पडले आनी खूब स्ट्रगल करचे पडले तेका काडपा खातीर. ते मातशें वाचले मातशें मस्ती करतले हांगा काडून तुका मेळचें ते देंवतच पडले रोप घालपाक. रोप वयसून घालपाक आमकां मेळना. सो त्या सायडीक आमी पळयलें की शेतां आसा आनी ही वाट आसा पळय ती अशीर आसा वचपा खातीर. कितें मॅसेज तुमी दिवंक सोदता की कितें करचें नेक्स्ट टायम अशें परत घटना हांगासर घडोवंक फावना म्हणून? वाट बी तेंच्यांनी बरें दवरपाक जाय, क्लियर दवरपाक जाय, सेफ दवरपाक जाय. An injured